की जी एक उदृष्टि वाईट उर्बा जाए तुका निराशी कोत्ता ताका लगन जोगणी भासाभास झुजां भितरल्यान राग उत्पन्न जाता हे सगळे पोंदाक आसता वयल्यान वयल्यान न्हय वातावरण रुमान बेकार पूण कितें जाता ताचो कोण पूण फुडो करिना किजील चड वायट काजाराची निसंदण करता धंद्याचें निसंदण करता इगर्जो मोडून उडयता सर तूं एक पास्टर आनी तुका विस्वास आसलो मनीस तुजी इगर्ज सोडटा आनी 100 वांगड्यांक सांगाता वता आनी लागींच वचो नवी इगर्ज सुरू करता निडुकी जायनाका चावोन आनी अपमान आनी गजाल करून टिक्का मारिनाका ताका एक सायंड सिस्टम घे ओ तुका दिसता हांव तें करपी न्हय म्हूण हांव जेरून तें करपी आनी तूं जाणा अशें कोत्तस कितें जावपाचें सगळीं वायट चिंतना जी म्हाका आसली ती त्या मोगाल करतुबा ना जावपाची गरज ना आमी चिंतना आमचे कडे दवरूंक गरज आमी ह्या प्रश्नाक आक्रमण करूंक देवा सांगाता ते परी आत्मिकतायेन न्हय आमचे कुडीन तुजे लागीं ना कित्याक तूं मागी ना वो तूं मागता देवा लागीं तुका जाय तें आनी तरी तूं ताका मेलो ना कित्याक तूं वायट कारणाक मागताय आनी आसन वायट अपस्वार्थी मुद्दे पळय केदनाय जी वस्त तुका जाय खोरेपणी देवाक जाय तुका ती मेवलेली पूण ताच्यान आजुनूय तुका ती दिवन येजो कित्याक तुजो हेतू ती आपणावंक बरो न्हय बरें देवा जर तुका म्हाका एक $1,000,000 दिल्ले तर हांव कितली व्हडली दिनार जावपाची वय पूण न्हय तुजे लागीं आसात 5 रुपया तूं दिनाय तुज्यान म्हज्यान खरेंच सांगूं येता जरी देवान म्हाका आपयलें हें करूंक चेरुलें म्हाका आपयलें म्हज्यान हें खरेंच सांगूंक जालां म्हज्या जिवितान वर्सां आसली म्हजो हेतू म्हजी मिनिस्ट्री वाडोवंक आनी वोट जावंक एक बरो हेतू न्हय आसलो तो लोकांक आदार दिवपाचो न्हय तातूंत जायते म्हज्या स्वताक बरें दिसपाचें आसलें कित्याक हांव वाडलेली एका अपमान केल्या घरान म्हज्या जिवितान नाकारण्याचें मूल आसलें आनी हांव पळयतालीं कितें पूण म्हाका मान हाडीत काय म्हूण आई पळयतालीं कितें पूण म्हाका स्वताक बरें दिसता तें करूंक तर घडयेक तुवें स्वताक विचारूंक जाय कित्याक तुका इतलें म्हत्वाचें माचयेर उबें रावूंक कित्याक तुका इतलें म्हत्वाचें तुजें नांव ऑफिसाच्या दारार आसूंक कित्याक तुका इतलें म्हत्वाचें जावंक वांगडी त्या खेरीत सामाजीक पंगडाच्या लोकां मदें आसूंक आनी दिसों येता की जेरूल तांकां नाका तूं तांच्या वांगडी जाल्लें कित्याक तुका म्हत्वाचें की तूं वळखताय जी तूं चिंताय म्हत्वाचो लोक म्हूण आमी आमकांच कित्याक काय म्हूण विचारूंक जाय देवाक पडलें ना आमी कितें कोत्ता पूण ताका पडलां आमी कित्याक कोत्ता तें आनी म्हज्यान तुका सांगूं येता 100% म्हजे कालीज हे बाबतींत सारकें आसा कारण हांव कित्याक कोत्ता जें हांव कोत्ता तें लोकांक आदार दिवंक तें न्हय आसलें तर म्हजें वोलतेर 3 वा 4 वर्सां आदींच मेळपाचें आनी हांव घरा आसपाची म्हज्या एका नातवाक दोलून जेन्ना लोक निद्दुकी आनी आशेच्यो आसता ती चडशी नीट करतात त्या लोकांची जांचे लागीं तांकां जाय तें आसा आनी दुसऱ्या लोकां फुडें ती तांचें नांव पिड्यार कोत्तात बरें हांव बोलिश्ट आसा हांगा विचारता तुमच्या जिवितांत तुमकां कोण पूण आसा जाची तुमी निड्डुकाय केल्या मुखार जाल्या अशें कांय एक नाका म्हाका तांकां पळोवंक जाय बरें तर केदां व्हडलें भाग देवान आयज तुमकां हांगा हाडूंक जेन्ना हांव शिकयता सारकें जें तुजें गरजेचें आनी पळय गरज ना तुका ताचे कडेन आसा तें आसोंक गरज तुवें त्या मुद्द्यार पावंक जुंय तूं खोशी आसा तांचे लागीं आसा म्हूण तीच तुजी गरज Mark 11:22 आनी जेजून जबाब दिलो देवाचेर भावार दवरात जर तुका जाय तुका जाय तें तुका मेळो ना तरी सदांच देवाचेर भावार दवर
हे हांव तुमकां खरेंच सांगता, कोण आपल्या काळजान दबाव धरीन आसतना म्हणटा तें जातलें म्हूण भावाक धरून त्या दोंगराक मुनीत हांगासर उठ आनी धरीन वच, तें ताचें सवें घडटलें. पूण तुमी कितले जाणांक थावें जाता तें केदना जातलें तें सांगूंक ना म्हूण. आमी मोदेंच फसतां, सुरवातेक न्हय, सगलें सगळीं सुरवातेक थंड आसात. वय देवाक आर्गां, हांव देवाक मानतां. उमेद भरली, वय म्हजी मिलाग जाता. आनी चड शेवट पासून जायत तर तुवें उमेदीन आसा, पूण तूं शेवटाक पासून आसा वो ना, तूं मोदें कितें कोत्ताय ताचेर आटापलां. तो म्हणटा तूं मान दीत रावशी आनी तूं दुबावाना, देव तुवें मागला तें तुका दितलो, पूण सांगो ना तो केदना तुका दितलो. तो घडयेक फुडल्या सुमनान, घडयेक 10 वर्सांनी, घडयेक 20 वर्सांनी. म्हाका तें आयकूंक नाका. बरें, हांवें तुका फोट मारल्यार बरी, म्हणजे म्हज्यान तुका हांगासूर धाडून येता उत्तेजन भरून. पूण तुका देवाक वाडोवंक आदार मेळचो ना, तुवें सोद जावं ना जावंक जाय, तुवें मजबूत भावात आसूंक जाय की तुज्यान तूं आसा थंय बसून म्हणून येता देवाक. जर म्हाका जाय पळय ते 25 वर्सांनी पासून मेळ्ळो ना तर म्हज्यान आजून तुजे थंय खोशी जावं येता, कित्याक म्हजो आनंद तुजे सवे आसा न्हय, म्हजे लेगीत आसा तांतून. देखून verse 24, देखून हांव तुमकां सांगता तुमी प्रातून मागशेत तितलें तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावार दोवार्त, आनीक एक पावट तुमकां तें मेळतलें, एक पावट केन्ना तें म्हणोंक ना. कोणाक पूण थावें जालां वेला विशीं देव आमकां तितलें सांगोना म्हूण. तूं जाणय म्हाका बायबलीन कितें मेळता, वो नश्ट वाक्य वेल पावतोस. वेल पावतोस, बरें म्हणजे कितें? तूं जाणय घातची सजमोनी, जेन्ना देव जाणो तूं तयार आसा आनी तो तयार आसा तो वेल पावतोस. आनी तयार म्हणसर आमी एकूच बस करूंक जाय देवाचेर विस्वास तर, आनी वेता थंयसर आशिर्वाद जा. पूण तूं रावताय तेन्ना आनी तुमी सगळीं रावतली, रावत जिवपाचो व्हडलो भाग. आनी तुका मेवल्या उपरांत कितें जें तुका जाय तें आतां तुका परत सोत मानूंक आनी रावंक पडटलें. आमकां ते भाशेन रोचल्यात, आमी सदांच मुखार पावंक जाय, आमच्या मुखार हे हेतू आसूंक जाय. देखून तो म्हणटा म्हाका 24 परत वाचूंक जाय, देखून हांव तुमकां सांगता तुमी प्रातून मागता तितलें, तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावार दवरात, तुमकां मेळ्ळें म्हूण तुजे उर्बेन आनी सोयंबान. मेळ्ळें तुका तें मेळतलें, बरें तुका तें मेळतलें, म्हणटा कितें करपाचें हांवें? आनी तूं मागणें करूंक उबी रावता तेन्ना कोणाचेर आड तुमकां कितलें आसत सोड आनी सोडून दी. ओ ओ ओ ओ संवसारांत कितले पिशे क्रिस्तांव आसात, कितलो लोक इगोर्जीन बसता आनी इगोर्जीन आसलेले आनी कोणाची निड्डूकाय कोत्ता, कितली फॉर्मोन, कितलें टिक्का मारप. बरें, मागीर तूं फकत रावतलोय, तुका तें मेवतलें, पूण तुका तें मेवतोच तें मुखार आनी मुखार आनी मुखार वचत रावता. हांव तुका हे सुमारान दाखोवंक सोदता की जर तूं तुज्या जिवितांतले किजीर भायर घालिना तुका मेळचो ना तो आशिर्वाद जो देवाक जाय तुका मेळ्ळो. तुका आशिर्वाद जाय देवान तुका दिल्लो. थोडी वर्सां पाटी हांवें म्हज्या जिवितान अशें सुरू केल्लें, म्हाका दिसता चड किमितोचें तुका तें सजमून घेवंक. सो तूं कशी जें तुज्यान करूं येता, परवा ना तूं कितलें ल्हान पासून जाल्यार त्यो सदांच कोत्तलो तुज्यान करीन येचो पळय तें. आमेन. एक उदाहरण, म्हज्यान दुसऱ्यांक म्हज्यो वायट खोबऱ्यो करूंक बंद करूंक नाचो, पूण ती वायट खोबऱ्यो म्हज्यो करतोच एक वस्त म्हज्यान करूंक जाता ती ताचे पासून मागूंक. तर हांवें तें केल्यार जाल्यार देव कोत्तलो तो भाग जो म्हज्यान करीन नाचो तो, आनी तो तांच्या मनाची अवस्था फुडो करूंक. तूं कर तुज्यान करूं येता तें, आनी देव कोत्तलो तुज्यान करी नाचो तें. आमच्यान आमचे प्रश्न सुटावे करूंक जायना, पूण देवाच्यान जेरून जाता. हालेलुया. तुजाने पयलेच सकाळीं हांगा उठली हे घेवन
आनी तर म्हाका डेंटिस्ट शिवेनेत आनी म्हटलें तुका आपसेस जाला आनी तो बरोच वाडला. ताची काळजी घेवंक तितलें सोंपें न्हय त्या दांतान. ताका आदींच कॅप आसा, त्या दांतान थान एक ब्रीज जाल्लेली आसा. हांवें म्हटलें ओ महान, म्हाका सोंपें जावपाचें फकत म्हणोंक. बरें म्हज्यान थंय वचोन येजो. म्हणजे म्हज्यान म्हजें तोंड इतलें चुकडूं येता. इतलेंच दूख जावचे आदीं म्हाका जाय म्हजें तोंड व्हड उकडूंक. देवान म्हटलें तुजें तोंड उकोड आनी तें भोत्तलो. पूण हांवें चिंतलें बरें कितें पूण फायदो जातलो. पयलो म्हजें वजन उरें जातलें कित्याक म्हज्यान चड जेवन येसो. बायलांक हें सदांच आवडटा. तुजें न्हय आमच्या भुरगेपणांत केन्ना देव आनी हांव झगडल्यार वा 3 वा 4 पण उडे जाताले कित्याक हांव रागार जातच भूक लागना. पूण तुजें न्हय म्हज्यान कितें करूं येतालें. म्हज्यान खात्रेन नकलो आसली म्हज्यान तें करूंक जायत म्हूण. पूण हांव खात्रेन जाण आसली जर देवाक जाय हांवें तें केल्लें तर म्हज्यान तें करूं येता. तर हांवें अशें केलें. कितलोच लोक कांयच करिना कित्याक ती करिनात. थोडे भोव ताच्यान करूं येता पळय तें. आनी इतलेंच न्हय हांगा लोक आसा तांकां लिसांव मेवता आनी एक वट जिविताचें लिसांव फकत हांव हांगा हें कोत्ता म्हूण. आनी हांवें सोडूंक ना आनी सांदूंक ना. जेन्ना आमी कॅम्बोडिया गेलीं आनी त्या बिल्डिंगांतली आमी भायर उरलीं जंय आमची जमात आसपाची. लोक भितर आसलो, मागण्याचो पोंगडोर भितर आसलो आनी कांय पुर्विले धर्मीक पंगडांनी बिल्डिंगाच्या दोन्याक लायट ऑफ करूंक लायली. ती भितर आसली आनी हांव भायर आसली. तांचो दारवंटो बैजरेचो आसलो, म्हज्या भितूंक सरोंक जाय नासलें. तर हांवें म्हटलें म्हाका कशें परी भितर वचोंक जाय. तांकां एक कचऱ्याचो व्हडलो धब्बो मेळ्ळो. म्हाका वयर चडलें हांवें भितर गेली. आमेन. हांवें अशें केलें म्हूण त्या लोकांक एक निरोप मेळ्ळो जी दुर्बल आनी सकयल्या पावंड्यार आसात. हांव सोदचिना आनी हांव सोदिना. देव म्हज्या जिवितान कितें पूण कोत्तलो म्हज्या जिवितान. म्हणजे सोडून दिवंक सोंपें. सोडून दिवंक तुका पवित्र आत्म्याची शक्ती नाका. आमी सोडून दितोस देवाक वाकानी ना. म्हाका आवडटा जे जॅकियसान बायबलीन केलें. तो इतलो मोटवो ल्हान मनीस आसलो. ताका लोकां मदें जेजू दिसो नासलो. तो बसोन आपले चुचुरे करून निराशी जावंक ना. तो मुखार धांवन एक रुखार चडलो. कडेक तुमी कांय जाणा गरज थोडे रूख चडोंक वा दुर्गा वयर उडी मारूंक. कर पूण जाणो कितें उलयता तें. आमकां बेश्टेंच बसोंक नाका. बरें तुजें लागीं आसा, म्हाकाय तें जाय तर हांव तुजेर रागार जातली आनी वायट जातली. तुजान हें लोबी आनी आशेचो आनी निद्दुकी जावप खरेपणी एक महान पातक. आशा करू न्हय 10 मदलो व्हडलो. लोकां लागीं आसा ताची आशा दवरूंक देवाची इच्छा विरुद्ध वेता. आची सोजमनी न्हय तसलें मेळोंक जाय म्हूण बरें न्हय वो देवाचो आशिर्वाद आसोंक जाय. पूण मनाची अवस्था सारकी ना तर तें अशें न्हय. बरें म्हाका तुजें जाय आनी तुजें व्हरोंक हांव खोशी म्हजे लागीं एक आसोंक. तें अशें हांव खोशी तुका आशिर्वाद मेळला आनी हांवूय तें वालींत आसा. हांव सगळीं किजिलां म्हज्या जिवितान सोशलीं पयस दवरतां. हांव देवाची सेवा करतलो. हांव सगळ्याक आशिर्वाद जातलो. हांव ती सगळीं किजिलां घेवन उत्सांबल आनी देवाचेर रागार, म्हजेर रागार, सगळ्याचेर रागार, रागार रोखाचेर जाचे लागीं जासा. आज आना आशेचो जावप हें आमी जायत म्हूण चिंतिनांत. हें एक वायट उतर. पूण तूं जाणो एक आशेचो मनीस केन्नाच दादोशी जाय. ते हे पुरी ताचे लागीं कितेंय आसा.
तरी तांकां आनीक जाय आनी म्हज्यान तुका सांगू येता वस्तूच्यान तुज्यान खोशी करण्याचो. वस्त बदल हें म्हत्वाचें, तुका एक मेवता, थोडो वेळ तूं उमेदीर आसाय, ताचो लाव वर येता आनी तुका दुसरी जाय. हें सगळें आमच्या कुडी बाबती आनी ताच्या कुडीचें उमालें. हांव तुमकां सांगता वस्तू कश्यो करूंक. पयलो सो देवाची राज आनी ताचें प्रामाणीकपण, ह्यो सगळ्यो वस्तू तुका आपशींच येतल्यो. सोडून काड आनी पाटलाव कर देवाचे राज आनी ताची खोशी, व्हडली बायबल म्हणटा. आनी ह्यो वस्तू देवाक सांग तुका जाय ते. आनी मागीर वच आनी आनीन भरीत क्रिस्तांव जा, खोशी क्रिस्तांव. कोडू आनी राग धरूंक तयार जायनाका. तूं जाणय बायबल आमकां खरींच शिडकायता सोयरी गोत धरूंक. चड करून लागशिल्ली सोयरीगत आशेच्या मुनशाथाय. खरेंच अजाप दिसता, पळोवया. एफेस्कारांक 5:5-7. हे मात मनांत धरात, कामचारी मनशांक पोजडा लोकांक संवसारी वस्तूचेर अदीक अदीक आशा धरुनूच जियेता तांकां. संवसारी वस्तूचेर अदीक आशा धरुनूच जियेतात तांकां. तो कुड्ड्या देवाची पुजा कोत्ता. आतां हांगा म्हत्वाचें तें आशा आनी लिंगाच्या पातकाक एकटां येता वा चिंतती नासली तें वायट म्हूण. तूं जाणय कित्याक वायट? कित्याक तें काळजाचें पातोक. तूं जाणय जुंय लिंगाचें पातोक गोडेक जायत पातोक कुडीचें, ही एक काळजाची वस्त. सोर म्हाका आसत लॉज नासतलें, अनुपकारी आशेचें कालीज जाका जाय आनीक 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 आनीक. आनी म्हजे कडेन आसा तांतून दादोशी जावपी न्हय तर तो काळजाचो मुद्दो. आनी तांतलो की देवान भायर सरोंक जाय कित्याक दुसऱ्याय भागांचेर परिणाम पडटा. Verse 6 पोलक्या उतरांनी कोणेच तुमकां फोसोयना जावंक चोत्राय दवरात. असल्यांच वस्तूंक लागोन त्या मनशाचेर ताचो क्रोध देवन येतलो क्रांती आनी आयकोना त्या पुतांचेर. आतां पळय Verse 7 असल्या मनशाच्या भागान तुमी पडो नाकात तांकां. म्हाका जाय तुमकां एक प्रश्न विचारूंक. तूं सांगा ताक भोंवताय त्या लोकांचो स्वभाव कसो? तूं कामाक जेवंक बसताय त्या लोकांचो स्वभाव कसो? तुज्या इश्ट कोण म्हूण तूं थारायताय? तुजे लागशिले इश्ट? तूं जाणय आमकां सगळ्यांक वळखीचें आसतलें, जांकां आमच्या गोवायकीचें गरज आसतली. आनी आमकां संवसार थान कुशीन वचोंक नाका. आमी संवसारांत आसा तांची न्हय, पुणाची मुन्नी न्हय. आमी चड बरी म्हूण संवसाराक थंय भाय जायतो दुखलोलो, गोडजेक पडलोलो लोक आसा. आनी गोडयेक कामांत वेता थंय कोणाक, पूण ताचे बरो तुवें जेवंक बसोंक गरज. तांकां खरेंच तुजी गवायकी जाय. पूण हांव लोकांक सदांच सांगता, खात्री करूंक की तूं ताचे परिणाम हाडटाय, ती तुमकां दुशिस्त करिना. व्हडलो अंतर आसा. आनी जर तसल्या कोणाशी आसत तर हांव सुरक्षीत कालीज घेवन तांचेशी आसतली. तुज्यान तुजें कालीज उकटें दवरलें जो जो कोण लोबी, निड्डुकी, गोसाल करपी, टिक्का मारपी, फॉर्मोन घालपी, नांव ओगडायपी मुनीस. तूं जाणय कित्याक? कित्याक उर्बा बोदलूं येता. तूं म्हणटाय तूं कितें म्हूण सांगताय? म्हाका दिसता तूं कोणाक कालीज उगडटाय आनी ताचे सगळो वेळ सांगाता आसता. ताचो परिणाम पडटा. इलायजा सांगाता आसलो आनी ताका ताच्या उर्बेचो दोबराद मेवलें. जोशवा मोजीसाचो चाकोर आसलो आनी मोजीस मरतोच जोशवाक ताची चाकरी मेवली. तूं चड करून घेवन भोंवताय तांचे सांगाता तूं जातलो. तुमकां कांय जाणांक जिवीत बदल न्हू येता. फकत चवकशी केल्यार तुमचो वेळ तुमी कोणा सांगाता सादतात तो. आनी निर्णय घेवंक की गरज तुवें बऱ्या स्वभावाच्या लोकां बरोबर वचोंक. चलात. आनी हांव जाणा तुमी कांय जाणां चिंतात, बरें गोडयेक हे म्हजे निबीत काजारांतले भायर सरोंक ना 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 हाची खबर ना.
चॉयस हक आसा जाल्यार तो मनीस फकर विलापतानी पिरांगतानी तोंड काले कोत्तानी आशेचो. बरें तुवें हें सांगलां, तुवें त्या पासत मागणें करूंक जाय. पूण तेन्ना तूं भायर वचोन इश्ट विचताय. म्हाका नाका नाकार न्ही स्वताचे चुचुरे गुणगुणटा कुरकूर कोत्ता फॉर्मोन मात्ता टिक्का कोत्ता अनुपकारी लोक. आनी हांव तसली आसली, पूण आतां म्हज्यान ते सोशी नेजो. अंतर कांय ना, हांव सिगरेट बॉडी आनी आतां म्हाका सिगरेटीचो धुवोच सोसना. केदनाय अशें जाता तुवें कितलें सोडून दितस, मागीर तूं ताचे उपरांत केदींच तसल्याचे भाग घेवंक सोदिना. तुवें तसले लोकां वांगडा आसूंक गरजो दयाल आनी सदांच बरें चिंतात आनी लोकांचो मोग कोतात आनी मोद मनाची अवस्था आसता. स्तोत्रां वान वान म्हणटा ओगीच वाटेर रावन बसो नाका जुंय पातकी चलतात. फकत जेवणांक बसो सगल्या अनभवार्थी टिक्का मारपी गुणगुणटा पातक्या सांगाता. तुजा न्हय तूं सुरू करशी आयकोंक आनी मागीर कांय सुमना उपरांत तूं भाग घेताय. मागीर अकस्मात ती म्हणटा तें तूं म्हणटाय वय वय तुका मुड्डो आसा वय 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 तो दादलो वय तो दादलो बरो न्हय आतां तुवें सांगला म्हूण. सुय दोन वती सुमना पाटी तूं नोकलो आसले ताका आगोड आसाय म्हूण. हें म्हाका आवडटा स्तोत्रां 22:10 चालोवप्याक धांवडाय आनी ताच्या वांगडा किजिलां सोंपतेली किजिलां सोंपतेली. बरें चालोवपी कोण? जो कोण दुसऱ्यांचो मोस्कोऱ्यो कोत्ता कोन्नेंत वो उतरांनी. सो दुसऱ्याचे सभवाक अपमान कोत्ता. सो आड उलयता वो तांकां किकोंत कोत्ता. जाका दुसऱ्या सवें वायट मनाची अवस्था आसा वो ताचें नांव उबावता. म्हणटा तूं चलोवप्या सांगाता गेल्यार कोणा बरोबर तुमी गेल्यार जे फकत सगळ्यांचो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. असल्या मनशा सरशिले पयस रावंक जाय. आमेन. वन तिमोत 6 म्हणटा आमी संवसारान कांय हाडूंक ना आनी मागीर कांय भायर वचचे नात. तर सगळ्यो वस्तू ज्यो तुका पिसो करतात आनी तुजे लागीं नात कितें जाता? तुज्यान त्यो तुज्या बरोबर व्हरोंक जायना आनी जेन्ना तूं स्टोरान थान घरा हाडटस त्यो पिड्यार जावंक सुरू जातल्यो. सर तूं म्हजें सत मानिना? एक कोच्चाच्या जाग्यार वच, थंय बस आनी पळय. आनी तुका थांबें जातलें ती कोचऱ्यांत वस जी आसा ती एक दीस कोणाची सपन आसलें. तर जायतानी दोन चाकऱ्यो केल्योत आसतल्यो ते स्पोर्ट्स मोटर घेवंक आनी तातूंत आपले काजार विबारलें कित्याक तो किदींच घरान आसलो आनी आतां ते फकत कोचऱ्यांतले एक वस कोचऱ्याच्या यार्डान बसलां. लोक वस्तू परस म्हत्वाचो आसा. आमेन. बरें हांगा सोंपयता आनी चड सासनाचें चिंतूंक जाय. बायबलीन जायते उदाहरण आसा तुजाने जाकोबान इसवा लागीं आसले ते जाय आसले म्हणटच ताणें फोट मारली फोसायली आनी कितें मेवलें ताका भिरान धांवप लिपप आनी शेकी ताका लाबान धोमकी दिली तेच परी जसो ताणें येसवाक त्रातार केलो. एकान नास करपाच्यो वस्तू वेल्यो आनी लिपयल्यो ताच्या आशेक लागून. सोल आपली राजवटगे आशेक लागून लुस्कोन जालो. ताचे आशेन उत्पन्न जाले आज्ञा मारपी गेहाजी आपली जुट्टी लुस्कोन जालो की ताका एलायजा बरोबर आसली एक कोडपाचो पिरेस जालो. अननियास आनी सफारा आपले जीव लुस्कोन जाले आशेक लागून. कोडेक ते अननियास आनी सफिराचे असले थोडे जाय आमच्या इगोजांनी. लोक जो करिना जे ते म्हणटात आपूण कोत्तेले ते थोडे पावट मेल्याचे दोंग घेतले आमकां दोन्याची थोडी भिरांत मेवतली. देवस्पोन दादोस्पोन सांगाताक महान आनी खूब फायदो हाडपी आनी
हांव सोजमोतां घेवन फिलिपकारांक चार. वेर्स 11 पावलून म्हटलें तर हांव शिकलां सगळ्या वस्तूंनी दादोशी जावंक, जावं ना खालतो वो व्हरतो. हांव दादोशी जावंक शिकलां. आमेन. आनी पावलू दादोशी आसलो कित्याक तो आपल्या जिविताच्या जाग्यार पावलोलो जुंय ताणें देवाचेर सगळो विस्वास दवरलोलो. त्यो तुजो मोग कोत्ता आनी तो सदांच तुका बरें तेंच कोत्तोलो सारक्या वेळार तुज्या जिविता. सर आमी देवाचेर आमचो विस्वास दवरल्यार आनी शांती आनी दादोसपण सोडल्यार आमी एक थारावो घेता. हांव कोत्तेली जे गरज हांवें करूंक म्हज्या जिवितान शांती मेलोंक तेन्ना सुवात आसची ना किजिलां भितर सरोंक. किजिलां चोरतात आमचो आशिर्वाद जो देवाक जाय आमी घेतलोलो ताणें आमकां शांती आनी सांगात आनी एक वटांक आपयलां. आनी उपकार करून आमच्या सांगात रावात आमी परत येतोच. हांव तुमकां सांगतली कशें तुज्यान हून तोर हाडूंक येता दुसऱ्याच्या जिवितान. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्यांक आमी देव बरें करून म्हणटा. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दितात, गरिबांक न्हेसोन दितात आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगडटा. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी माहिती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत परगट करूंक.